गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. म्हापशा नरेंद्र मोदीच्या स्वच्छ भारत घोषणेच्यो पकच्छायो दिश्टी पडटात. खास करून म्हापशा पालिकेचे नुस्तें आनी मांस मार्केटांतली आनी वाठारांतली घाण पळयल्यार नितळसाणेच्यो भोयो दिश्टी पडटात. थळे सांगतात पालिकेन मनशाक सोडले नात ते सोडले नात, देवाक लेगीत सोडूंक ना. मनशा बरोबर देव लेगीत घाणीन घुसमुट्टात. भारताचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वच्छ भारत मोहिमेची घोषणा केल्यार बरोच तेंप जालो. गोंय सरकार जाल्यार नितळसाणीचे धोल बडयत आयला. जाग्यार जाग्यार ह्या घोषणाचे पोस्टर दिश्टी पडटात. पूण म्हापशा मार्केट प्रकल्पा कुशीक अशे देखावे दिश्टी पडटात. हाचे फोटो काडून कोणें स्वच्छ भारत नितळ गोंयच्या सरकारी पोस्टराचेर लायले जाल्यार कशें कितें दिसतलें कल्पना करात. शापोराचो बलबीम कितें मागता पळयात. हांव सदांच हांगा मार्केटाक येता आनी ह्या मार्केटान पळयता मातशें पळय जाल्यार केन्ना पळय जाल्यार मार्केटान भितर चलपाक सुद्दां गावना, इतकी घाण आसता. आनी आतां पळय आनी लोक हांगा येतात खंयचे नुस्त्याक म्हणून येतात आनी ह्या मार्केटाचे पयशे भायर आनी कितें पडलेले तेच्या फुडल्यान बार्देज बाजार आहा, सगळ्या रोडाचेर पार्किंग ना कांय ना. आनी म्युन्सिपाल्टीन आमचो एमएलए पयलीं आतां कितें आमचे म्हापशा सगळें स्वच्छ आहा म्हणून हे तुमच्या दोळ्यांनी पळयात हांगा कशें कितें आनी रावून नजो आनी तूं हे वासान आमी आतां दाखयता कित्याक म्हणजे तूं दोळे उक्ते जावंक जाय PWDच्या गव्हर्मेंटाचे. आतां पयशे फारीक करून तर हे किड्यान आनी हे घाणींनी लोकांनी हांगा पार्किंग पळय गाडयो घाणींनी पार्किंग केल्या. दिसता तुमचे पळय दोळ्या फुडल्यान मागता हे बेग जाता तितके बेगीन हे मार्केटान सुरक्षीत रोग तर कसलो कसलो पसारता आनी असले घाणीन हे लोक हांगा कितें करतात भितर ती हा नुस्त्याचो तर वास येतात पण ही सुरक्षा खंय गेली. म्हापशा क्लीन म्हणटा केन्ना क्लीन करतलो ही पळय कितें पळयात पार्किंग करून काय ना आनी रावून वचय तरी आसतना आमी तुमकां दाखयता की आमकांच हो करून येता. मेन मुद्दो म्हणजे कितें ह्या जे वेल्लांकानी सायबिणीचे हांगा जाय ते व्हडले बांदलेले आहा हांगा फेस्त करतात आनी सगळे करतात आनी ही घाण तिच्या फुड्यान हांगा इतके साफ आसूंक जाय आसलें देवाकूच तरी घाणीन तो वास घालून जाल्यार कशें जातलें आनी कसली सुरक्षा मनशाचें कितें देवाचें तेंच्यांनी सोडूंक ना जाल्यार त्याला मागता जाता तितके इतके साफ तरी करता तेंच्यांनी इतको खर्च करून तेची फेस्तां करता कितें करता एकाच व्हॅल्यू ना जाल्यार मनशाक आमकां व्हॅल्यू को आसतलो. देखून तिकाच पळय ही घाण टिका पळया तुमच्या दोळ्यान हांगा पळय कशें इतकेंच सांगपाचें म्हाजें जाता तितक्यांच्यान बेगीन साफ करचें आनी तिका तरी देवाक तरी वाटोवचो. दोळे आड मसणपाड हे म्हणीची म्हापशेची अवतिकायेन याद करून दिली. लोक म्हणटात असल्या घाणींनी लोक भोंवतात, गिरायकां भोंवतात, पसरकार भोंवतात, भावीक भोंवतात आनी पालिका अधिकारी वा आमदारय भोंवतात. पूण कोणाच्याच दोळ्यांक कितेंच दिश्टी पडना. जेन्ना मिडिया जगभराक दाखोवन दितात तेन्ना संबंदीत यंत्रणाचे दोळे उक्ते जातात. आयकात थळावो म्हापशेकार सचिन इदेलकाराक. सांगचें म्हणलें कितें म्हापसा बाजाराची आमची परिस्थिती जाल्या ती पळय ती अशी घाण येता की लोक हांगासून वयतना नाक बंद करून वयता. बार्देज बाजार मामलेदार ऑफिस आहा थंय सुद्दां ही घाणेचो वास लोक कशें कितें बसतात ऑफिसान सांजचे 5 पर्यंत बसतात ते कशें आमी हांगाच्यान पासार जाता जाल्यार आमकां नाकी णव जाता हांगासर. म्हणजे बाकीचे सगळे बँक ऑफ हेचे बँक आसा आनी कितें हांवें लोक शॉपां आहा कशें कितें रावता काय सांगू हेजेर आमचे दुर्दैव म्हणजे कितें आमी म्युन्सिपाल्टीन कावन्सिलर निवडून हाडटात, चेअरपर्सन करतात, सगळें करतात पण MLA सुद्दां आमी हाडटा निवडून. पण जसो सांगचें म्हणल्यार जेन्ना आमी मिडिया थ्रू कितें सांगतात पळय तेन्ना हेजेर कितें तरी लोक ते हे करतात नाल्यार सगळे दोळे आड धापून चल्ले आपले कोणाक काय पडलें तो म्हणटा खबरूच ना बरो म्हाका. म्हणजे आमदार आमचो कावन्सिलर हे म्हापशाचेच न्ही की आमी मडगांवचे हांगा हाडून ना कावन्सिलर बी. पण अशी दुर्दैव आमचे की कावन्सिलर आतां कितलेशेच बाजारान येता आसतले पण तांकां हे दिसना. ती कुदळ दिता आनी 2 कायली मातशें काडा म्हणजे आमच्या दोळ्याक तेंच्यांनी पानां पुसली बरोच आसल्या तशी. पण हेका आमच्या हांव गोंयकारांक आमच्या हे करता आव्हान करता की असले हे तुमी सोंसून घेवं नाका. शेवट हे आमचे फुडले आमची पिढी आहा पळय तांकांय घातक हे. ताका लागून म्हणटा की भायर सरान हो म्हाजो तो म्हाजो म्हणून घरा कडेन बसो नाका आनी कोणें बायट दिली आतां आमी बायट दिली आमी दोगांनी बरें उलयलां आमी बरें उलयलें म्हाज्या लागून न्ही आख्ख्या लोकांक लागून आमी उलयता तेन्ना लोकांनी हे आमी उलयता तेन्ना तुमी फुडें येवचें अशें की विचार करचो की ही आतां घाण हे मार्केट बांदलां तें कितले थोडीं वर्सां जालें व्हडलें ना तेच्या वयर आतां आनीक कितें बांदतात पळय ते हेच
पयलीं तुमी प्रॉपर सारकें करा. भायर भितर वयशात जाल्यार लोक अक्षरशः स्लीप जावन पडटा. आतां हे म्हाज्या फ्रेंडान सांगलां तशें दुर्गंधी घाणी ते खंयचे प्रकल्प बांदप आमी प्रकल्प बांदपाक हांव ना बांदा तुमी डेव्हलपमेंट करा. बट डेव्हलपमेंटाची मागीर प्रकृती करूंक जाय पळय ती कांय नासता. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामोलकार. भारतात नव्या कोविड दुयेंतींचो आंकडो 13,166 पावला. दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट देंवन 1.28% जाला जाल्यार सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 1.48% जाला. फाटल्या 24 वरांत 302 पेशंटांची नोंद जाल्या जाल्यार गोंयांत 24 वरांत कोरोनाचे 45 नवे दुयेंती सांपडल्यात. गोंयांत एकल्याक मरण आयला. 98.28% लोक बरे जाल्यात. 70% वयर मरणांची नोंद कोमोरबिडिटीजाक लागून जाता अशें मंत्रालय सांगता. भारतात फाटल्या 24 वरांत 13,166 नव्या दुयेंतींची नोंद जाल्या आसली तरी फाटल्या सप्तकांत केशींचो आंकडो कमी जाल्लो पळोवपाक मेळटा. जश्यो केसी कमी जातात तसो पॉझिटिव्हिटी रेटूय देंवन 1.28% जाला. सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 1.48% जाला. कोरोनाक लागून 302 जाणांक मरण आयलां. भारतात 98.49% दुयेंती बरे जाल्यात. फाटल्या 24 वरांत 13,166 नवे दुयेंती. 24 वरांत 302 मरणांची नोंद. राष्ट्रीय पॉझिटिव्हिटी रेट देंवन पावलो 1.28%. भारतात 98.49% दुयेंती दुयेंतमुक्त. 176.86 कोटी वॅक्सिनेशन. गोंयांत दिसपट्ट्यो सुमार 50 नव्यो केशी पळोवपाक मेळटात जाचे वयल्यान राज्यांत कोरोनाचो थरार कमी जाल्ल्याचो दिसून येता. पूण आजुनूय राज्यांत कोरोनाचे बळी वचत आसात. भलायकी खातें सांगता ते प्रमाण जांकां मरण आयलां तांच्यांनी वासिनां घेवंक नात वा तांकां कितेंय दुयेंत आसूं येता. गोंयांत 45 नवे दुयेंती. 94 दुयेंती बरे जाल्यात. 1,607 जाणांचे अहवाल तपासल्यात. एक दुयेंतीक मरण. 98.28% दुयेंती बरे जाल्यात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. भाजपा सरकारांत आदल्या भौशीक बांदकाम मंत्र्याची ताच्या कामाक घेवन बरीच तुस्त जाताली पूण लोक हाका बऱ्या रस्त्याक आशेल्यात. राष्ट्रीय महामार्गाची दुरुस्ती करूंक नाशिल्ल्या बद्दल काणकोण PWचो कार्यकारी अभियंतो दत्तप्रसाद कामतीक फातोर्डेचे ताचे कचेरेत घेराव घालून काणकोणकारांनी जाब विचारलो. 1 मार्चाक काम सुरू जायना जाल्यार राष्ट्रीय महामार्ग 66 बंद करतले तांणी शिटकावणी दिल्या. कित्याक काम स्टार्ट करूं ना? लोकां कडल्यान बॅड वर्ड्स कित्याक घेवपाक जाय? हांवें म्हजेर एलिगेशन घालतात ते कमिशनाक लागून हांवें करूं ना म्हणून. उलय तूं. हांवें लोकां कडल्यान गाडी कित्याक घेवप? वाय हॅव टू फेस ऑल दीस म्युजीक? महामार्गाच्या कामाचे आदेश वरिष्ठ अधिकाऱ्यांनी हाचे आदींच दिल्यात पूण जाका कंत्राट दिला तो चालढकल करत आयला. काणकोणकारांनी फातोर्डेचे कार्यकारी अभियंत्याचे कचेरेत वचून जेन्ना दत्तप्रसाद कामतीक जाब विचारलो ताणें सरळ कंत्राटदाराक फोन लायलो. ताणें दिल्ली जाब आयकून काणकोणकार खुबळ्ळे. पळयात टिपिकल सरकारी कारभाराची देख. हांव रूट इन्स्पेक्टर जॉइंट एक्सपान्शन कितें सांगले 2019 केलो तो. इट इज प्रायर माय कमिंग ओवर हियर. I will not blame him. It was completed, commissioned in 2019 December. It was prior to. But I will not blame anybody. It is all departmental. ताजेर हांव ताजे कडेन उलयना. पळय मेन म्हणटा दीज आर EPC टायप ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट्स कळ्ळें न्ही. आनी ऑथॉरिटी इंजिनियर ऑन बिहाफ ऑफ काम मॉनिटर सुपरविजन करता. इट इज टोटल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑथॉरिटी इंजिनियर. अवर जॉब इज जस्ट टू कोऑर्डिनेट. कित्याक काम स्टार्ट करूं ना? लोकां कडल्यान बॅड वर्ड्स कित्याक घेवपाक जाय? हांवें म्हजेर एलिगेशन घालतात ते कमिशनाक लागून हांवें करूं ना म्हणून. उलय तूं. हांवें लोकां कडल्यान गाडी कित्याक घेवप? वाय हॅव टू फेस ऑल दीस म्युजीक? उलय. केन्ना स्टार्ट करता तुका? मंडे न्ही. तुका वर्क ऑर्डर दिली हांवें ऑक्टोबराक. म्हाका हांगा 50 लोकांनी घेराव घाला. मिडिया आयल्या. एकटो एलिगेशन घेता की कमिशन मेळूं ना म्हणून तुका सांगूं ना म्हणून हांवें. आयकय आमकां हांगा मेटल स्टॉक कितले म्हयने जाले तूं करता? म्हजेर आतां एलिगेशन घालता तो एकटो मनीस की हांवें कमिशन घेवं ना म्हणून तुका डिले केलो म्हणून. वाय हॅव टू टेक ऑल दीस नॉनसेन्स?
कोणाचो फॉल्ट तुका कितले लेटर घाले हांवें तुका लेटर कितले घाले हांवें एलिगेशन कित्याक घेवप तांकां सांग आतां हांवें स्पिकराचेर घाला तांकां एश्युरन्स केन्ना करतो म्हजेर एलिगेशन जाता केन्ना हांगा करता मिडिया घेवन ते लोक आयल्या तुझी कार फोडटा बरी बेरी सारकी उलय तोरा मातशी उलयनाका कोणाला तो तू केन्ना करता तू खंय आसा कॉन्ट्रॅक्टर तू खंय आती हांगा खंय रे कोणाला करता बरें आसा बरें कोल्याकान सांग तिका कट केला ऑफिस आता ऑफिस फोडयारे ते गेले फोडया ते ऑफिस दुरली तक दाखवया नंबर ऑफिस केले गेले ऑफिस ऍड्रेस दे आमका जे पळय स्टेट्स आनी जे पळय which were due for resurfacing, those are already tender and we have given them work order. They were delayed on the ground that there is a shortage of material. There is a tremendous shortage of material, plus our pass rates have gone up. Our rate was 36,000, now rate in the present market is around 56,000. They are giving this excuse. Even then we have told them to make your arrangement, mobilize all the resources and get the things done. People are after us. We are receiving number of representation. I am receiving number of calls and I have told them, we have returned to them already and get the things done and give relief to the public. So your good name? Have you told us? Have you told this to your senior? Yes. See, whenever we make official letter, copy is marked to everybody who are the concerned. Whatever possible as per terms of the contracts, I have done my duty and I have returned to official letters to all of them. आता पळयात काणकोणकारांचे वतीन प्रशांत नायक आणि जनार्दन भंडारीन मांडिल्लो विशय. राष्ट्रीय महामार्ग 66ची अवतिकाय तांणी खडसाणेन मांडल्या. तशेंच सरकारी पद्दतीन अजून फाटीफुडें करत रावले जाल्यार महामार्गाची सगळीच कडल्यान नाकेबंदी करतले अशी शिटकावणी तांणी दिली. एक एक्सिडेंट काणकोण या घाट सेक्शना भितर आणि बाकीच्या हातू भितर रिपोर्ट जाता. हाका एकमेव कारण हे जे PWD आहा पळय, दे आर हँड इन ग्लव विथ कॉन्ट्रॅक्टर्स आणि कॉन्ट्रॅक्टराक त्यांनी टेंडर दिला पण दे आर नॉट एक्झिक्युटिंग इट. आणि ह्या एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर, सुपरिटेंडिंग इंजिनियर आणि चीफ इंजिनियर कडेन जायना की ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक गोला धरून हाडून काम करपाचें. 2020 जे टेंडर दिल्ले अजून पर्यंत काम जायना हांचे कडेन. आता पयर दिल्ली ऑर्डर दुसरे ताजी काम जायना. पावस आता तेकला हांगा दामोर केन्ना घालप तो पावसा घालप आणि पावसा घालतकीर दामोर उरतलो. सो हाजे खातीर आमी आयलात. आज तांकां आमी अल्टिमेटम दिला. 1 मार्चाक जर काम स्टार्ट जायना जर जायत जाल्यार नॅशनल हायवे 66 विल बी क्लोज्ड आणि देर विल नॉट बी एनी कॉम्प्रोमायज ऑन दीस. नॅशनल हायवे 66 आणि एक कडेन न्ही, आमी 10 ते 15 कडेन नॅशनल हायवे 66 1 तारखेक बंद करतले. दिस इज द अल्टिमेटम. तांकां आयकोवू दी आणि let the chief engineer know that this is going to be a national news in all the national media that national highway 66 बंद करतले म्हणून. गोवा 365 खातीर फातोड्डेच्यान संदीप तुयेकार. ह्या वर्सा 26 फेब्रुवारीच्यान कार्निवालाक सुरवात जातली. म्हापशा फेब्रुवारीचे 26 ते मार्चाचे 1 तारखे मेरेन 4 दीस कार्निवालाचो बोवाळ पळोवपाक मेळटलो. म्हापशा 26 फेब्रुवारी ते 1 मार्च मेरेन बोडगेश्वर देवळा कडेन कार्निवालाच्यो वेगवेगळे सांस्कृतीक कार्यावळी जातल्यो. जातून सांबा डान्स, लोकनाच, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आदी वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो. जाल्यार 1 तारखेक फ्लोट परेड आसतली. लोकांनी मोठे संख्येन वांटो घेवपाचो उलो मायकल कारास्कोन मारला. ऐकात. This year the chief officer, the accounts officer and the accountants are the committee of the MAPSA Carnival due to the code of conduct. In view of that, we as citizens of MAPSA are assisting them to organize the Carnival festival in MAPSA under their supervision. We have decided to have a 4 days cultural festival which we normally have near Bodhgeshwar temple, where we'll be having a 4 days program. In that the details of the program will be given to you all so that you could publish it later on. But I would just like to tell you in briefly what the program would be. I will have some bands playing music every day, a DJ music every day, then some cultural dances by some folk dances, samba dances, can queens, international dancers and all. These are arranged over the period of 4 days. We'll be starting from 5 p.m. to 10 p.m. 10 p.m. the sound and all will be off.
we would like to invite all the people of MAPSA to participate in the fancy dress competition and the dance competition, which is going to be a competition where we will be giving prizes. So we would like all the people to participate in those two competitions. Besides this, we are having a float parade on the 1st. The float parade will be flagged off from the old age Azilo home, which will go round to the market side and accumulate at the Bodhgeshwar temple where the festival venue is. We have decided this year to invite Mr. Fintan D'Souza, who was the former Superintendent of Police North Goa, to flag off the parade. After that, we'll carry on with our program as decided. We are organizing MAPSA Carnival from 26th to 1st this year. There will be a program for 4 days, and the final parade will be on the 1st. Now, this is sponsored by GTDC, and we will also be collecting other sponsors, donation from sponsors for organizing this event. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामोलकार. फाटल्या अदमासा प्रमाण चढावात आणि उणे तापमान 32.6 डिग्री सेल्सियस आणि 21.8 डिग्री सेल्सियस उरले. उणे तापमाना अधिक 4 दीस स्थिर उरतले. आयच्या चढावात आणि उणे तापमान 33 डिग्री सेल्सियस आणि 22 डिग्री सेल्सियसच्या लागसार उरपाची शक्यताय आसा. फुडले 5 दीस राज्यात हवामान सुके उरूं येता. सकाळच्या वेळार कांय वाठारांनी धुके आनी दव पडिल्लो दिश्टी पडटलो. दिसा वेळार मळब नितळ उरतले. हवामान खात्यान नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली शिटकावणी दिवंक ना. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोविड आनी ताच्या नव्या व्हेरियंटाच्या फाटभुंयेर घेवया जतनाय. वापरया मास्क, दवरया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळया भलायकी. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.